जे सगळ्या रिपोर्टर भावांक विनंती आसा की तुम्ही प्रसादाक आज जे जाला ते पळया आणि वेळीच सावधान जाया. सरकाराक दाखया की आमचेर हो अन्याय जाता, कित्याक लोन तुमकां मेळना, भाड्यान तुम्ही रावता, तुम्ही कितें आसा ते रिपोर्टिंग करून कितें तरी तुमचें पोट चलयता. सरकार तुमकां पेन्शन दिता म्हणल्यार तेंय तुमकां दिवना. कोण तांकां बंधन घालता ते पळोवपाक जाय. एकवट जावप गरजेचें आसा. शिरोडकराक आसा, फाल्यां तुमकां जे एप्लिकेशन आहा ते बंद घालून दवरलेले आहा. कोणाक फुडें सरपाक दिना. तांकां दिसता आमीच सगळे म्हणून. कितें रिपोर्टिंग करता ते, खंय लोकांच्या घरांनी भोंवले ते, खंय पळयले तेंच्यांनी घर मोडलां, खंय हांगा तुमी पळयशात थोडे रिपोर्टर अशे आसा की सरकाराचे लागे बांदे जाल्लेले आसा. सरकाराक जाय पळय तेच दाखयता लोकांक, आनी वयल्यान जेणे कोणी दाखयले न्ही तुका येवन चमचेपणी करता म्हणून तेंचे आयकोन न्हू तूं दुसऱ्यांचे पाड घालूं नाका. आज प्रसादाक भोगला आनी प्रसादाची खरें म्हणलें जाल्यार तेका